फ्री उलय तू उलोवपाक रायट आसा सर मातशें सांगात सर मॅडम घे मॅडम I don't want to make people happy with just words. Yes, But in action. I do not know whether I deserve it or No, you deserve it. You deserve it. सर मातसो बुके सर सर 26 जानेवारीच्यो सगळ्या गोंयकारांक नोंदणीक परबी गोंयकारा खातीर अभिमानाची गजाल आसा, गोंय सरकारा खातीर अभिमानाची गजाल आसा. भारत सरकारान पद्मश्री काल डिक्लेअर केले आणि त्या पद्मश्रीत एक महत्वाचें नाव गोंयकारां खातीर आसा ते मॅडम लिबिया लोबो सरदेसाय हांचे ज्यो 101 वर्साच्यो गोंयच्या स्वातंत्र्य संग्रामान तांचो आणि तांचे मिस्टर सरदेसाई हांचोय बी मोलाचो वांटो आशिल्लो. आता तशें पळोवंक वचत जाल्यार खरोखरूच तांच्यांनी खंयसरूच आपल्याक पद्मश्री मेळचे म्हणून सरकारा कडेन एप्लाय करूंक नाशिल्लें. माननीय मोदीजीच्या सरकारात पयलेच फावटी बाय नॉमिनेशन पद्मश्री आसतले, पद्मभूषण आसतले, हाच्या सारकेले हे नामांकीत पुरस्कार भारत सरकार हे सोदून काडून दिवपाक लागलेले आसा. आणि खरोखरूच गोंय सरकाराकूय बी खूब उमेद जाता की 101 वर्साची आमची मॅडम लिबिया लोबो सरदेसाई ही पणजेत आमच्या कामत हॉटेल हाच्या मेन चर्च स्क्वेअर हांगासर रावता. बऱ्याचशा गोंयकारांक कदाचित खबर आसची ना. तांच्या 100व्या बर्थडेच्या निमित्तान हांव तांच्या घरा कडेन येवन गेल्लो. तांचें कार्य तांच्या कडल्यान समजून घेतलें. भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत गोंय स्वतंत्र जावचो ह्या चळवळीत तांचे मिस्टर सरदेसाई आनी ह्यो अग्रगण्य आशिल्ल्यो. मुंबय आसतलो किंवा कर्नाटक आसतले हांगासल्यान म्हणजे गोंय हे स्वतंत्र जावपाक जाय म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळ्यो चळवळी चलयल्यो. तातूंतल्यान महत्वाची चळवळ म्हणजे ऑल इंडिया रेडिओ त्यो खानापूर ह्या सारकेल्या जंगलांतल्यान चलयताल्यो आनी गोंयांत घडपी गजाली ह्यो भारत देशांत कळच्यो आनी भारतांतल्या स्वतंत्र सेनानींक कळच्यो आनी भारतांतले स्वातंत्र्याचे चळवळ ही गोंयांत कळची हाच्या खातीर ती खूब मोठ्या प्रमाणात वावुरताली. तांचो सगळ्यात म्हणजे अचिव्हमेंट आनी रेडिओचेर आशिल्लो की 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा ज्या दिसा गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना तांच्यांनी बाय हेलिकॉप्टर हे गोंयांतूय बी तांच्यांनी फेरफटको मारला आनी तेन्ना तांचो रेडिओ वयलो संवाद हो गोंयकारा खातीर म्हणजे गोंय हे मुक्त जालें आनी गोंय भारतांत विलीन जालें हो तांचो ऑल इंडिया रेडिओ वयल्यान जाल्लो संवाद हो गोंयकारा खातीर सुखद धक्को आशिल्लो. सगळे गोंयकार जेन्ना रेडिओ जेंच्या कडेन आशिल्ले तेन्ना सगळ्यात पयलीं जर गोंयकारांक गांवांतल्यान कळयलें कोणी आसत जाल्यार ऑल इंडिया रेडिओ वयल्यान तांच्यांनी गोंयकारा खातीर कळयल्लें की हो गोंयकारा खातीर हो भारतांत विलीन जावपाचो क्षण आसा आनी गोंय हे पोर्तुगीजांच्या राजवटींतल्यान मुक्त जालें. अशी कंटिन्युअसली गोंया खातीर सेवा दिवपी आज भारत सरकाराच्या वतीन तांकां लिबिया लोबो सरदेसाय मॅडम हांकां पद्मश्री दिला. त्या खातीर हांव भारत सरकाराचे माननीय मोदीजी आनी राष्ट्रपती हांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. कारण गोंयांतल्या एका आमच्या महिला ज्यांच्यांनी गोंयच्या मुक्ती संग्रामात वांटो घेतलो तांचो खरोखरूच हो भोवमान आसा. तांचो खरोखरूच हो भारत सरकाराच्या वतीन व्हडलो सत्कार आसा. भारत सरकाराच्या वतीन गोंयच्या मुक्ती संग्रामात दिल्ल्या वांटेकारीक याद करप हे गोंयचोय बी तितक्याच मोठ्या प्रमाणांतलो सन्मान आसा. हांव समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तशेंच गोंय सरकाराच्या वतीन आनी भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन लिबिया लोबो सरदेसाय हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. तांची हाज्याय फुडें इच्छा आसा की स्वामी विवेकानंदाचे रिट्रीट सेंटर गोंयांत जावचें हें आयज सुद्धा तांकां दिसता आनी स्वामी विवेकानंदांचे विचार हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावचे ही त्यांची इच्छा आसा. गोंय सरकार ते विचार फुडें व्हरपा खातीर तांच्या बरोबर मेळून काम करतले. ती स्वता ह्या क्षेत्रात काम करपा खातीर तयार आसा. खरोखरूच आयच्या तरणाट्यांक तांच्या कडल्यान प्रेरणा घेयसारकें काम आनी प्रेरणा घेयसारके विचार ही आयच्या 101 वर्सां जाता आसतना मांडटा. म्हणून तर हांव म्हणटा की सुदोदीत तरणाट्यांनी तांचे विचार समजून घेवचे, तांच्या सारकी फिटनेस ही दवरची इतकेच सगळ्या कडेन मागता. परत एकदा तांचे खूब खूब अभिनंदन. देव बरें करूं.